क्रिस्त येण्याचे काळांत आम्ही आसाव. क्रिस्ताच्या येण्याक आम्ही सगळीं आशेता आनी आवडेता. कित्याक तो आमकां आपणाशी ओत्तलो आनी आमी ताच्या बरोबर जियेतले. खऱ्या स्वताची खबर दिवंक, जिविताचो रस्तो दाखोवंक, देवाचो प्रतिमोग मनशा कुळाक कळीत करूंक. तारका ए बेगी, तारका ए बेगी, तारका यो बेगी बेगी, मळबा वेली उतरून शीम. तारका यो बेगी बेगी, मळबा वेली उतरून शीम. Tarka yo vegi vegi, mor ba veli utrun shim.